दूर एक आमच्या देशाच्या नागरिकान आता वशे म्हणपाचो वेळ आयला. इलेक्शन जातोच म्हाका म्हजो वोट चेंज करूंक जाय. जाता करूं जायना? जायना जाल्यार इलेक्शन जातोच निवडून आयल्लो कॅन्डिडेटान ह्या पार्टीन सावन त्या पार्टीन कशी उडकी मारूंक जाता तेवूय बंद जावंक जाय आसलें न्हू. हे हांव कित्याक म्हणटा, आमी विस्वास धरून त्या मनशाक वोट मारून ताका निवडून हाडटात. तो खंयच्याय पार्टीचो मनीस जावं, ती काँग्रेस पार्टी जावं, ती बीजेपी पार्टी जावं, हांव तासता आसतना खंयचे पार्टी एकताची ना. हांव कितें सांगता आसतना खंयच्या पार्टीचें सांगिना, जावं ती काँग्रेस, जावं ती बीजेपी, जावं ती इंडिपेंडंट, जावं ते कोणी. हांव पार्टीचो दुस्मान न्हय म्हूण हांव त्या मनशाचो दुस्मान न्हय. ताचेर हांव कितें कांतार म्हणटा, जाचें हांव कितें इल्लिगल सांगता, त्याय मनशाचो हांव दुस्मान न्हय. पूण ताच्या भितर जो देंवचार आसा, त्या मनशा भितर जो देंवचार आसा, ताचो हांव दुस्मान. कित्याक तो इल्लिगल कितें करता पळय तें हांव सांगता. खंयचें पर्सनल हांव कांय सांगिना त्या मनशाक, हांव ताचे भितरले आंत बी हांव कांय सांगिना. कित्याक म्हाका त्या मनशाचें कित्याक पडलें, सगळे आमी मनीसूच. मनशाक हांव तशें ना, पूण ताची वायट कर्तुब हांव तुमकां सांगता. आनी हें तुमकां हांवें पयलें कित्याक सांगलां, आतां दर एका नागरिकान अशें म्हणपाचो वेळ आयला की म्हाका म्हजो वोट इलेक्शन जातूच चेंज करूंक जाय. जाता ना, जायना जाल्यार लिडर जो निवडून आयला तो हे पार्टीच्यान ते पार्टीन निवडून येतच कसो वचोंक जाता, हें क्वेश्चन हांवें तुमकां पयलें केल्लें न्हय. तेचेरच तुमकां सांगता हांव कित्याक म्हणटा. आमी जायते फावटी एक आमचो विश्वास आसता एका मनशाचेर, ताका निवडून हाडप, ताका विधानसभेन धाडप. कित्याक? कित्याक आमची आमची म्हूण आमची न्हय, धा जाणांची कामां करून घेवता. पूण तेच मनीस जेन्ना निवडून येतो जरी तर आमकां विश्वासघात करून हे पार्टींतले दुसरे पार्टीन वचोंक शकता, तांकां तर विचारपी कोण ना, जाल्यार आमचो वोट इलेक्शन जातूच आमच्यांनी चेंज करून कित्याक जायना. ताचेरूच हें कांतार हांवें हें जें इल्लिगल कितें चलता, कितें उडक्यो मारता, कोण कशें धांवता, हे पार्टींतले ते पार्टीन धांवता, ताचेर हांवें एक कांतार केली. आनी हें कांतार तुमच्या मेरेन पावूंक म्हाका संदी मेळनासली, आयज म्हाका संदी मेळ्ळी. हीच संदी घेवन हें कांतार हांव तुमच्या मेरेन पावयतां. हें कांतार पळयात आनी हें कांतारान कितें सांगलां तें हांवें सोत वो फोट तेवूय पळयात आनी तुमी डिसायड करात. कारण जोण एका नागरिकाक खोक आसा कितें चलता ताचेर आवाज उठो. सजमोदा हें कांतार आयकून तुमी तुमचे दोळे उक्ते करतले. गोंयकारा आजुनी न्हीद लाय रे, उठ गोंयकारा, उठ, पळय हें कांतार. फेब्रेराचे गोंयांत रे आमच्या ऑल गोवा फुटबॉल सिलेक्शन ट्रायल जालें. 251 जाणांनी पार्टिसिपेट जावपाक फॉर्माचेर आपआपलें नांव बरोवन दिलें. 251 जाणांतले 40 जाणांक गोंयकारांनी सिलेक्शनाक सिलेक्ट पळय केले. 40 जाणांकूय मैदानाचेर खेळोंक देंवयले. तांणी मॅच फिक्सिंग करून आख्खें गोंय आलोयलें. 40 जाणांनी आपलो पंगड घडून मैदानाचेर खेळ सुरू केलो. त्या पंगडा मदलो गोवा फॉर्वर्ड एनसीपी एमजीपी पंगड सेमी फायनलीक हारलो. काँग्रेस आनीक बीजेपी वो पंगड मैदानाचेर फायनल खेळोंक लागलो. तातूंत काँग्रेस लीड आसलो, बीजेपी फाटी उरलो. निमण्या 10 मिनटांक डेली डायनोमोसाचो प्लेयर बीजेपी नाडलो. काँग्रेसाचेर 9 गोल मारून पंगड आपलो जिकयलो आनी ट्रॉफी आपण घेवन गेलो. 2-3 आ करून पडूंक जुवल्लो. भितर एक आसलेली कुल्ली कुल्ली पट भरूंक वाल पयचे राणे का
मोड़ो सुरदेन लिची मोरी गोयां कुसली मोरियन कुलिंग पोड़ो नाइडियर काली पोई कुसली कॉमरेसान मानशेक जाऊ घातलेले गाट ताची सोडली आणि नवी सुंगटां घेऊन वचन कोणी जेवटेला कुसली या चांट्या चोट्ट्यांक तिकेट दिना तात म्हूण गोंयकारांनी कितलो बोबाड केल्लो आरे जाणटे चोट्टे परत पाटयेन कुसले तोरी गोंयकारांनी चान्स देऊन पळयलो एका नाल्लाचो सापोट जोरी मेवलोलो तोर काँग्रेस गव्हर्नमेंट कोट्टोलो आसलो नाल्पा तोडता रोयलो फातोड देकारांनी शिंपलो कोम ताका फुटलो वाडोन कोवातो जालो तो पर्रेकारान देखलो पर्रेकार नाल काढून घेऊन आपण गेलो आणि आख्खी रात बोली पण दवरलो दुसऱ्या दिसा आपले पाटयेन नाल फोडलो Parecă rangele match fix.